वी कॅनॉट फॉरगेट आमचे चंद्रेश्वर भूतनाथ देवस्थान आसा तांच्या ह्या जाग्यान भितर ही कॉलेज आतां वयर सरली आनी ते त्या वेळेचे समिती किंवा कॉन्स्टंटली त्यांच्या सगळे हे आसात त्यांच्या सगळ्या सॅक्रिफायसांतल्यान आणि त्यांच्या म्हणजे दातृत्वांतल्यान ही कॉलेज आयज त्यांच्या जाग्याचेर उबी रावली आणि अजून पर्यंत तांचो आमकां सदांच पॅट्रॉनशीप मेळटा तांचो पाठिंबो सदांच मेळटा. खूब खूब बरें दिसता. पयलीं एक वेळार आमी म्हणटाले की कॉलेजीक नांव पसून तांचें दिवचें म्हणून एक विशय आशिल्लो पूण खऱ्या अर्थान आयज गव्हर्मेंट कॉलेज केपें ही चंद्रेश्वर भूतनाथाच्या ह्या पवित्र अशा स्थळां भितर उबारलेली आसा आणि सगळ्यांचो फ्युचर घडटा. एक बरी सुभाष बाबा आत्ता सांगला म्हाका तेजे वयर आनी उलोवपाची गरज ना तुमच्यानी एक्सप्लेन केला पूण ही कॉलेज बरी जावची सपना तेजी म्हजी आसा ऑनरेबल सीएमाचे आसा आनी करता तेन्ना खंय तरी जो डेव्हलपमेंट जाता कॉलेजी भितर फंड वयर सकयल जातालो तेन्ना आनी भुरग्यांक आमी पळयताले की आज सायडीन कॉलेजी दोन दोन न्यू युनिवर्सिटी जाता हांगाच लागीं आनी तांकां बसी सारके घरा कडल्यान पीक करता आमकां ज्यो बसी आहा त्यो खंय तरी ड्रॉप करून मागीर तांकां ऑलमोस्ट 2-3 किलोमिटर चलून येवपा पडटा. सो ह्यो सगळे सर्विसीस पळोवन भुरग्यांक इंट्रस्ट येवपाक जाय म्हणून कित्याक टिचरी आनी प्रिंसिपल आनी तेजे स्टाफ आनी तेजे सपोर्ट स्टाफ सगळे बरें काम करतात केपें कॉलेजीन आनी आमची ही केपें कॉलेज म्हाका दिसता एक बरी कॉलेज आसा आनी हेका एक बारीक बारीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जे कमी आशिल्ले ते सुभाष बाबान सांगले भशेन डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड जो आसा हेजे थ्रू आमी आज हे इनोवेशन केल्लें आसा आनी हेजे फुडें जे जे कॉलेजीक लागता ते डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड वा गव्हर्मेंटाचे पयशे लागतात ते घालपाक डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव रिक्वेस्ट करतलो कित्याक हांगा एक ग्रावंड जो आसा खूब वर्साचो ग्रावंड एक आर्टिफिशियल टर्फ अलॉंग विथ एथलेटीक ट्रॅक हो पेंडींग आसा सो होय आमी करून घेतले आनी अशें करून इन्फ्रास्ट्रक्चर जो कॉलेजीचो आहा हो व्हडलो करून जे हेल्प करून म्हणजे स्टुडंटाक इंटरॅक्टीव जशें सुभाष बाबान सांगला इंटरॅक्टीव स्मार्ट बोर्ड जे आज घातल्या आनी हे सगळे बोर्ड म्हाका सांग सगळे क्लासीनी आतां घातलेले आज जर 7 ओवर अ पिरियड ऑफ टायम सगळे कंप्लीट केल्ले सो हेका आनी इंटरॅक्ट करपाक सुभाष बाबान आयडिया दिल्ली आसा आनी ती फुडें व्हरपाचें काम आमी सगळे वांगडा करतले. The voice for Koi.